साकोर्डेची पंचायत पोटवेंचणुकेत तुकाराम सावळो गांवकारान जैत जोडले। 190 मतांनी तो जैतिवंत जालो। पळयात खबर विस्तारान। आयतारा साकोर्डा पंचायतींतल्या 7 नंबर वॉर्डा खातीर जाल्ले पंचायत पोटवेंचणुकेत वट्ट 4 उमेदवार वेंचणूक लढयताले। जैतिवंत जाल्ल्या तुकाराम सावळो गांवकारान 190 मतां मेळयली। वॉर्डांतली आडकून पडलेली कामां चालीक लायतलो, उदकाचो प्रश्न सोडयतलो अशें तुकाराम गांवकारान सांगलें। तुम्ही आज निवडून येयल्ले आसात? हांवें बाय इलेक्शन जाल्लें आसा। हांव 118 मतां लिडींग येयलो आसा। टोटल बाय 190 मतां पडले। वार्ड 7 वॉर्ड नंबर 7 कितली कॅन्डिडेट? आमी 4 कॅन्डिडेट आसले। एक दिनानाथ गांवकर, एक मुकेश गांवकर आनी मोर्ता गांवकर आनी हांव फिफ्थ आसलो। सो आतां थोडेच दीस उरले, थोडेच विनींग उरले। पयलींचो पंच आसलो कोण आमचो, तेजी जी कामां पेडणे उरलीं आहा ती सगळ्यांक करून घेतली। पूण मेन उदकाचो प्रॉब्लेम आसा आमच्या थंय मेन उदकाचो प्रॉब्लेम आसा। वॉर्ड नंबर 7 उदक म्हणजे डोंगरावडा म्हणटा तुका गांवांत उदकाची टंचाई आसा ती हांव कितें करपाक गव्हर्मेंटाक करून वचलो बाबा माय कोणाय आनी कितें जाल्यार खंयचे तरी पायपलायन घालून उदक फावो येता लोकांक अशें हांव कितें करलो। सो पयलेच फावट पयलेच दिले हय पयलीं फावट निवडून दिल्लो आसा। म्हाका पयलीं सांगलो आनी उदकाचें पळय अशें म्हणून हांव तें उदकाचें पळयत